आयज आमची सिद्धनाथ आवेली प्रसिद्ध अशी जात्रा आयज आमचे कितें आसा पौष म्हयन्याक वार्षिक आमची जात्रा जाताली। पयलीं कितें आशिल्लें, पयलीं हांगसर रस्तो किंवा बाकीचे सगळे सुविधा लायट बी नाशिल्ली, म्हणजे पयलीं पासून परंपरा कशी आसा पौष म्हयन्याचो लागींचे पुनव आनी तोचे शेनवार अशें धरून येताले, कारण आमचे टॉपका लागले लोकांक चलत येवचें पडटालें। मागीर आमच्या बाबूजान आमकां सुभाष शिरोडकर जेन्ना मंत्री जालो तेन्ना तांणी रस्तो लायट ही ज्यो कितें वेवस्था हांगसर केल्ली आसात आनी ताका लागून आतां मुखार जे आमचो डेव्हलपमेंट जावपाचो आसा, मुखार आमच्या आतां मना आसा की हांगसर आतां आमी देवूळ बरें देवळाचें रिनोवेशन करतले, उदकाची हांगसर वेवस्था करपाचें सगळी लायसन बी सगळी काडिल्ली आसात। म्हणटकीर बाकीचे भाऊच्या हांगसर आमच्या भाऊ आसा आयज सुभाष शिरोडकर पळय जात्रे लागून आयिल्लो आसा। ही जात्रा गोंयभर प्रसिद्ध आसा आनीक बाकीचे तांचे सहकार्यान मुखार म्हाका हांगसर देवळाचो जो उदगत करपाचें आहा ती आमी हांगसर करतले। गोंय जें आसा पळय न्ही तें जात्रांनी फुलिल्लें गोंय। एकदां पावसाळो सोंपलो की मागीर सगळे हर एक गांवांत म्हणटा तशी जात्रा सुरू जाता आनी तशाच पद्दतीन सिद्धनाथ हवेली जात्रा जी आसा पळय न्ही सिद्धनाथ जात्रा ही खूब मोठी प्रसिद्ध अशी जात्रा आसा आनी सगळ्या परिसरांतल्यान पंचक्रोशींतल्यान म्हणल्यार कोता येता की लोक हांगसर भक्तजन जे आसा पळय न्ही ते ह्या जात्रे निमित्यान येतात। हांगसर पयलीं सुविधा नाशिल्ल्यो जशें आमचे अध्यक्ष श्याम आसा ताणें म्हटलां त्या प्रमाणे, पूण कालांतरान फाटले सादारणशे 20 वर्सां पयलीं जे रस्त्याची सोय किंवा लायटीची सोय आनी उदकाची सोय सुद्दां जाल्ली आसा। हाज्याकूय आनीक प्रगती जावपाक जाय आनी ती प्रगती मुखाल्ल्या 5-10 वर्सां भितर ग्रामस्थ आनी भक्तजन जे आसा पळय आनी महाजन जे आसा ते करून घेतले अशा प्रकारची अपेक्षा बाळगिता। म्हजे कडल्यान जें कितें सहकार्य हें देवस्थान आनीक फुलून दिसपाक हे देवस्थानाचो आनी सर्वांगीण विकास जावपाक, कारण शेवटी देवस्थान जे म्हणटा पळय न्ही तें भक्तजना खातीर आसता, ते तुगेले भक्तजन जे आसता पळय न्ही तांच्या भक्ती खातीर आसता आनी त्यामुळे ताका सगळे प्रकारचे सहकार्य करपाचें आनी थारायलें आसा। ते मागीर रस्त्याचें अजून डांबरीकरण करपाचें आसुंये किंवा रुंदीकरण करपा आसुंये किंवा मागीर इतर सुविधा जाणा हांवें पळयलें आतां की बाकाची सोय जावपाक जाय। काही लोक आयज बसपाक तांकां जमलें जाल्यार फाल्यां सांजचे एक 4-5 बांकांचो धाडपा वयता टुरिजमाचे बांक तेच म्हणल्यार ती अशा प्रकारची सोय हांगा जावपाक जाय। लायटींग थोडी जावपाक जाय, नंतर मागीर मुखाल्लें कंपाउंडींग जावपाक जाय। ही काही म्हजे कडल्यान जे डिपार्टमेंटान जावंक शकतलें तें हांव करून पळयतां। एकंदरीत सिद्धनाथ हें गोंयचें 2 नंबरचें स्थान, एक चंद्रनाथ पर्वत म्हणजे उंचाई बाबतींत म्हणटा, उंचाई बाबतींत चंद्रनाथ पर्वत हे नंबर 1 देवस्थान आशिल्लें, नंबर 2 हे सिद्धनाथ आसा। तसो पळोवपाक गेल्यार ससोगड जो आसा पळय न्ही तो सगळ्यांत उंच दोंगर, पूण ताचेर हें ना, देवस्थान बी तशें कांय ना आनी त्यामुळे चंद्रनाथ जो आमच्या हातूंत आसा पळय न्ही सिद्धनाथ जो आमच्या हातूंत आसा पळय परिसरांत ताची सर्वांगीण विकास हो जावंक जाय आनी भक्तजनाक जी कितें सुलभता आसा ती मेळपाक जाय। म्हजे कडल्यान सगळे प्रकारचें सहकार्य आसतलें अशें आमचे अध्यक्ष जे आसात बाबा श्याम प्रभुदेसाय ताकाय सांगता आनी देवस्थान मंडळांतल्या सगळ्यांकूय सांगता की सगळे प्रकारचे सहकार्य आसतलें।